fish recheado. रशाद बांगड्याची रेसिपी करपा खातीर हांवें हे 4 बांगडे घेतिल्ले आसा। ते हांवें उजरोवन घेतल्या, सकट मारतले आनी मिठाक लावन दवरतले। रशाद बांगडो करपा खातीर असो कट घालचो पडटा। हो पळय कांटो मेळटा हेजो भितर मागीर असो, आनी तसोच कट दुसरे सायडीन। केन्नाय कट घालतना बांगड्याक फाटले सायडीन घालप, म्हणजे तो इजिली ओपन जाता। हो पळय असो, आमकां मसालो घालपाक इजी पडटा आनी तेका मागीर मसालो सारको मॅग्नेट जाता। हे पळय हांवें सगळ्या बांगड्यांक कट मारून घेतिल्लो आसा। सो आतां हेका मीठ लावन हांव मातशें दवरतलें। रशियत मसालो करपाक हांवें हे 2 चमचे रशियत मसालो घेतिल्लो आसा रेडीमेड। बायलांनी मसालो लावन घेवप। मसालो तुमी बरो भरलो भितर जाल्यारूच तो टेस्टाकूय मातसो बरो लागतलो। हो पळय पळया, हो पळय हांवें मसालो लावन घेतिल्लो आसा। आतां हांव हेंकां 10 मिनटां मॅग्नेट जावपा खातीर तशें दवरता, म्हणजे मसालो सारको भितर लागूनी। एक्चुअली बेश्टे भाजले जाल्यारूय जाता, पूण आमकां रव्यान भाजलेले खूब आवडटा। हांवें रवो लावन फ्राय करपाक दवरिल्ले आसा। हांव तेका 1 सायड परतून घेता। हे पळया बांगडे फ्राय जाल्ले आसा। तुमकां ही रेसिपी कशी दिसली ही तुमी म्हाका कमेंट बॉक्सान कमेंट करून कळयात। तशेंच तुमकां जर ही रेसिपी आवडली जाल्यार तुमी ही रेसिपी फुडें सगळ्यांक शेअर करात। तशेंच म्हागेल्या ह्या गोवा लायफस्टायल चॅनलाक लायक आनी सबस्क्रायब करात। थँक्यू।